कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव कारमेल किरण कारमेल किरण संसारक परगटता सदा दैवी प्रेरण मोगाचनो आमी हरियका शुक्रारा कार्मेल किरण नियाळ कुटुंबाचेर आसा केलो आनी आज भुरग्याच्या जीवनांत आवय बापायचो पात्र ह्या विशीं थोड्यो गरजेच्यो संगती आमी जाणा जावन प्रयत्न करया. पयल्या सुवातेर बापूय बापूय जावन आसा कुटुंबाचो वडील. तो घर सांबाळणार, तो घरा हिटलर न्ही, मगार मोगाचो तो बापूय जावन आसा. वेचीक पुताच्या बापायची देख ताणें गेजय, भुरग्यांक अधिकारान न्ही, मगार मोगान ताणें जिकाजय. भुरग्यां संगी वेळ खर्ची जय. जॉन एफ कॅनडी तो प्रेसिडेंट जावन आसतना जाल्यारय अर्दो घंटो पुनी भुरग्यां सांगात करसितलो म्हणून चरित्र आमकां सांगता. तशेंच मंगळुरांत एकलो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्टर आसुल्लो. हर एका दिसा सांजेर घरा आयल्या उपरांत ताणें ताचें फोन स्विच ऑफ करून भुरग्यां सांगात वेळ करसुसो जावन आसुल्लो. आयतारा मीस जाल्या उपरांत सकाळींचो वेळ भुरग्यां संगी हांसोवन खेळोवन तांकां काणयो सांगून घे अशें त्या भुरग्यां सांगात वेळ पासार करतलो. भुरगीं आवय बापायच्या मोगान तीं वाडलीं. देखून एका बापायन कशें देव मनशांचो मोग करता तशें आपल्या भुरग्यांचो मोग करूंक जाय. देवाचें उतार भोव सोबीत आसा. कशें देवान जुदेव परजेचो मोग केलो गे म्हणून होजिया 11:1 4 ओळ हांगा देव म्हणटा, इज्रायल भुरगो जावन आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर हाडलो. पूण जितलें चड हांवें ताका उलो केलें तितलें चड म्हजे तावण तो पयस सरलो. हांवेंस एफ्रायमाक सोलोंक शिकयलें, हांवेंस ताका म्हज्या हातांत घेतलें आनी हांव ताका बरें करूंक सोदतलो. पूण तो वळखूंक ना जाल्यारय हांवें ताका मनशांच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडलें. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागोवन तांकां जेवण वाडलें. पळया देवान मनशा कुळाचो कितलो मोग केलो. कशें एक आवय आनी बापूय आपल्या भुरग्याक लायतात
हंडियर कांगे तात पोशे तात तंग कसुलोंग शिके तात तशेंस देवान इज़राइल सो मोकेलो तर वो मोगु अमका मार्गदर्शन जाए वेचिक पुताचा वो पारिंता में पलेता हूं कशे क्या वेचिक पुतान बापाई विरोध पाता का दरलें तरी केदना तो पाटी आईलो तेदना बापाई तका पुटलून दरलें वडलें जवान केलें ताचा हातांत तका बोटाक मुदी गली आनी अशे मुझो पूत पाटी आयला म्हणून तो संतोसलो तर मोगाचे न्हू आमी आमच्या भुरग्यांक मोग दी जाय बापायन स्वस्नी काय भुरग्यां थंय सांबाळी जाय आनी भुरग्यां संगी हसोन खेळोन संतोशान तांकां वागय जाय तशेंच एका कुटुंबांत एका आवयचो पात्र आनीकय चड प्रमुख जावन आसा कुटुंबाचें काळीज जावन आसा एक आवय एक सांगणी आसा एका कुटुंबांत बापूय पाड जालो तर तो एकलोच पाड जालो पूण जर तर आवय पाड जाली तर तें सगळें कुटुंबच पाड जालें आनी एक खंडादान सांगणी आसा मणये मोदला पाट शाले जननी ताणे मोदलो गुरू जननियिंद पाट कलिता जनरू धन्यरू तर आवय तावणो शिकाप शिकल्ली दोतोन शिकल्ली नैतीक मोलांक घेतिल्ली ती भुरगीं बागिस्त सई कित्याक आवयन शिकयल्लें ताच्या काळजाक ताच्या जिवनाक येता आनी ती भुरगीं आवयच्या मोगान आनी मोलांनी ती वाडतात देखून आवयन भुरग्यां संगता वेळ करची जाय तांकां ल्हान आसतना दोतोन शिकय जाय नैतीक मोलां शिकय जाय भुरग्यां खातीर एका आवयन सदांच मागा जाय म्हजी भुरगीं बरीं जावं दीत म्हणून इजायाच्या ग्रंथांत देव अशें म्हणटा इजाया 66:12-13 ओळ तिच्या बाळांक हांडियर बसोवन व्हरतलीं आनी उस्क्यार केळयतलीं जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो एका एक आवय कशें आपल्या भुरग्याक खेळयता ताचे ताका तरबेती दिता मोगान पळयता तशें देव आमचो मोग करता तर असली देख हर एका आवयन घेजय इगर्जेक वेताना भुरग्यांक आपोवन व्हरा जाय हिंदू मुस्लिमांनी आमी पळयता हांव की मुस्लीम पडलेक येता आसतना त्या धाकट्या चेडवाक या चेड्याक आपोवन व्हरतात आनी ती भुरगीं नमाज करतना तीय करतात कसली देख ती तशेंच महात्मा गांधीच्या जिवनांत एक उदाहरण आसा एक पटी एक स्त्री महात्मा गांधीजी कडेन एक तेज्या भुरग्याक आपोवन हाडयली आनी म्हणाली बापूजी म्हजें भुरगें मस्तू साखर खाता देखून ताका साखर खायनाशें बुदबाळ सांग महात्मा गांधीजी म्हणालो येवन छापत्यान तूं आपोवन हाड इका जपशें दिसलें येवन छापत्यान आपोवन येयलें आनी आतां महात्मा गांधीजी म्हणालो म्हज्या भुरग्या साखर खावची बरी न्हय तूं साखर खायनाका देखून हांव वयनी सारलें बापूजी हेंच उतरां तुवें गेल त्या आपत्यान सांगितलें आसलें न्हय तेन्ना बापूजी आसून अशें म्हणालो हांवें त्या भुरग्या बरी साखर खातलो भुरग्याक सांगच्या पयलें हांवें रावय जाय पडलें देखून हांवें रावयल्या उपरांत हांवें भुरग्याक सांगलें तशेंच एका आवयन आनी बापायन भुरग्याक बरी देख दिवंक आसा आनी एक आईच्या ह्या आधुनीक काळार आमच्या आवय बापायनी एक संगत मोतींत घट्ट दवरची आपल्या भुरग्यांक बऱ्या तरान तांणी वागोवच्या खातीर आज सायबर इंटरनेट मोबायल फेसबूक ट्विटर वॉट्सॅप असो प्रभाव चड आनी चड जाला आमची भुरगीं एका मोबायलांत सगळें वाचूंक शिकतात सगळें पळोवंक शिकतात थोडे साबार पटी फोनोग्राफी पोस्टेम पण तांत वाचता आनी आमची भुरगीं हाच्या धर्मान वायट वाटेक येतात बोंबई हांवें पळयल्लें सकाळीं भुरग्यांक इस्कॉला धाडल्या उपरांत आवय बापाय दोगांय कामाक येतात थांणी येवचे सांजेर भुरग्यांचें इस्कॉल दनपरां तें मूक जाता आनी त्या उपरांत तीं घरा येतात इंटरनेटाचेर मोबायलाचेर खेळटात आनी सगळें पोस्ट डेपोवन
पळयतात आणि त्या उपरांत पोसण्या आदारूंकय ती पावतात. तर आम्ही आमच्या भुरग्यांक केदाळाई बोऱ्या शिगुणांनी वाढोवंक प्रयत्न करी जाय. तांकां सायबर इंटरनेट असल्या पोसण्या पोनातावण पयस दवरूंक आमी तांकां तातले प्रयत्न आमी करी जाय. तेदाळा आमची भुरगीं ती वाडतली आनी आमची भुरगीं मागण्यांत तांणी वाडल्यार खंडी जावन आवय बापायक एक आशिर्वाद जावंक ती पावतली. हांगा म्हाका उडास येता. पाप साहेब जुआव पावल दुसरो हाणें सकड कुटुंबाच्यांक जागतीक कुटुंबा समावेशा वेळार काँग्रेसा वेळार जनवरी 20, 2003 ताणें फिलिपिन्सांत मणिल्लाच्या फिलिपिन्सांत एक संदेश दिल्लो. भोव सोबीत संदेश तो जावन आसा आमच्या कुटुंबांक. तो म्हणालो सगळ्या कुटुंबांनी नाझरेताच्या कुटुंबाचे आदर्श घेजय. जेजू एक बाळ जावन नाझरेताच्या कुटुंबांत जल्मलो आनी वाडलो. देखून तुमच्या भुरग्यांक वस्तू जावन चलय नाकात. डोंट मेक युअर चिल्ड्रन एज ऑब्जेक्ट. भुरग्यांक मरणाची शिक्षा दिवचे रावया. म्हळ्यार आवयच्या गर्भांत आसल्या पिंपऱ्याक गर्भपात करून जिवेशी मारचें एक महान पाप जावन आसा. तुमच्या भुरग्यांक जेजू क्रिस्ताक समर्पिया. कोण पळय ह्या लाना पिंपऱ्याचो जीव काडता तो आपलें कुटाम आनी आपलें जिवनच नाश करता म्हणालो पाप साहेब. मुन धरून तो म्हणालो देखून तुमच्या भुरग्यांची जतन करा, तांचो मोग करा, तांकां बरें शिक्षण दिया, नैतीक मोलां तांकां शिकया. भुरग्यांनी आवय बापाच्या अनैतीक जिवनाक लागून आपलें जिवन विबाडूंक नजो. देखून आवय बापायनी भुरग्यांक बरी देख दिवची गरजेची. देखून मोगाच्यानो पाप साहेब म्हणटा एका आवयन आपल्या भुरग्याचो मोग करी जाय. तें भुरगें गर्भांत आसतना आनी तें जल्मल्या उपरांत त्या भुरग्याचो मोग करी जाय. देखून आईच्या कालार गर्भपात चड आनी चड चडल्यात. ही एक भोव दुखाची गजाल. मातेव 5:20-21 जिवेशी मारी नाका म्हणटा. 5 उपदेश 6 उपदेश म्हणटा प्रद्वार करिनाका. 9 उपदेश पेल्याच्या स्त्रियेची आशा करिनाका. हे सगळे उपदेश एकामेका संबंधित आसात. हे लग्न गर्भपाताक या अबॉर्शनाक लागीं लागीं आसात. प्रद्वार केल्ल्यान गर्भपात सबार्जन करतात. गर्भपात करचें जिवेशी मारचें जावन आसा. पेल्याच्या स्त्रियेची आशा केल्ल्यान हें पाताक सबारपोटी आमी आदारूंक पावता. आज गर्भपात इतलें जालां की गेल ते पटी हांवें पेपरार वाचिल्लें आमच्या इंडियांतच एका सेकुंडाक 3 गर्भपात जातात. एका मिनुटाक 180 गर्भपात. एका घंट्याक 10,800 गर्भपात म्हळ्यार 11,000 गर्भपात. गर्भपात मोगाचनो एक महापाताक जिवेशी मारचें हें एका आवयन आपल्या पिंपऱ्याक आपल्या गर्भांतल्या पिंपऱ्याक जिवेशी मारचें कसलें एका आवयन तें करियेत मोगाचनो. खंडी जावन कित्याक एका आवयन त्या आपल्या भुरग्याक सांबाळी जाय. कित्याक म्हळ्यार हर एक जीव देवान दिल्लो. देवाविने कोणाकच आपलोसो जीव जावं दी, पेल्याचो जीव जावं दी, गर्भांतल्या आपल्या भुरग्याचो जीव जावं दी काडचो अधिकार ना. हो अधिकार देवाक मात्र आसा. कित्याक म्हळ्यार त्या जिवितासो रसनार जावन आसा देव. खंयच नातल्यांतले मनशाक आपल्याच सरक्याचे आनी सुरपायाचे ताणें रचलें. आनी हर एक मनीस देवाच्या सरक्याचो आनी सुरपायाचो देवाचें भुरगें तो जावन आसा.
देवाचें टेम्पल जावन आसा आनी मातेवाचें वांजेलांत आसा हांव जें कितें आमी पेल्या करता तें देवाकच करता परतून कोरिंदकारां बरयल्ल्या पत्रान सांगता तुमी जावन आसा देवाचें टेम्पल पवित्रोत्म तुमचेर वस्ती करता कोण हें टेम्पल भ्रश्ट करता नाश करता देव ताका नाश करतलो तर मगाचेनो एका आवयन केदिंगस गर्भपात करूंक नजो पूण सबार पटी कित्याक गर्भपात करतात पयल्या सुवातेर आयच्या संवसारांत खुशालाय पयशे आबलेशें जिवन मजेन आनी सुशेगात जिवन जिवनची युवक आनी युवती खुशालकायेक लागून ती लैंगीक खुशालाय वेंगतात आनी त्या उपरांत ती गर्भपात करतात आयल्या वर्स एक समिक्षा केल्ली ह्या समिक्षेचे प्रकार आमच्या चार सिटींनी कलकत्ता मेड्रास बॉम्बे दिल्ली 70% चेडवां अंकार न्हय खंय आनी हे 80% चेडे काजारा पयल्यांकच तांकां एक ह्या एका तरसो लैंगीक अणभोग आसा दुसऱ्यान युवा किंवा ती कित्याक गर्भपाताच्या ह्या पातकाक ती संपोडटात कित्याक ही म्हळ्यार लैंगीक खुशालाय जाय आनी थोड्यांक चेडवांक पॉकेट मनी जाय देखून लैंगीकते खातीर आपलोसो जीव ती समर्पितात सबार पोटी काजारी ती जाल्यारी भुरगें नाका म्हणजे सबार जन आसात खुशालाय जाय भुरगें नाका परतून गर्भपात आनी थोडे आसात नवरो गल्पांत आसा जाल्यार हांगा वकाल आनी सडावतू सबार जनांचो जीव खुशालाये खातीर नाडटा आनी ती गर्भपात उपजता तर मोगाच्यानो आमी मोतीन दवरूंक जाय जीव जावन आसा देवान दिल्ले व्हडलें देणें तें तो जीव देवानच आपल्या सरक्यान आनी सुरपायेन तो रोसुल्लो देखून जीव काडचो अधिकार कोणाकच ना जावं दी काजारा भितर या काजारा भायर म्हाका खुशालाय लैंगीक खुशालाय मात जाय पूण भुरगीं नाकात आमी म्हणचे न्हय भुरगीं जावन आसा देवाचें देणें देखून तें आमी स्विकारसिया आमचो सो फादर ऑल्विन सिक्वेरा आनी एक गर्भपाता विशयंत एक गीत घडिल्लें जावन आसा तें गीत भोव सोबीत आसा भुरगें आवयच्या गर्भांत आसले आवय ताका जिवेशी मारूंक सोदता आसतना भुरगें हाक बॉब मारता आनी म्हणटा नाका मम्मी नाका जिवेशी मारी नाका तुज्या नेणटुल्या बाळाचो जीव तूं काडी नाका मम्मी म्हजी सूख कसली कित्याक हांवें दीज ही बली जिवीत मम्मी म्हाका तूं मारी नाका जिवीत म्हजें सोरी नाका जिवोंक मम्मी सोड म्हाका नाका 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 मम्मी मुंदरुणो भोव सोबीत उतरां मम्मी तुजो हांव मोग करतली जर तर तूं म्हाका वाचूंक सोडशी जाल्यार हांव तुजो मोग करतली तुका पोटलून धरून हांव किस दितली तूं खंत बेजारे नासतना हांव तुका विशव दितली तुज्या एकाच पुतान तुका सांगतना हांव तुका आसरो दितली कसली सोबीत उतरां जावन आसा ती मुंदरून फादर ऑल्विन घडिल्लें गीत अशें आसा मम्मी हांव महान जातली तुजें नांव वयर काडूंक पावतली तूं कटल्यार पिडेन ओळवळतना तुजी जतन करतली शिकी पेटेचें बागील तें दामतना एक मोट हांव माती उडयतली देखून मम्मी नाका मम्मी नाका जिवेशी मारी नाका तुज्या नेणटुल्या बाळाचो जीव तूं काडी नाका वय मोगाचेनो त्या पिंपऱ्यान कसली सुखां धरल्या
कित्याक ताका आमी शिक्षा दिवची खंडित जावन त्या भुरग्यान जल्मोण एक महान व्यक्ती जावंक साध्य जर तर हांव हांगा तर आसा कित्याक म्हज्या आवयन म्हाका मोग केल्लो म्हाका जिवंक सोडिल्लें देखून आज हांव याजक जावन हांगा वो शर्माव आज हांव दिता. कितले जाण महान व्यक्ती जर तर थांगसो जीव काडिल्लो तर तांच्या आवय बापायनी आज ते आसते गी तांणी केल्ली महान कार्यी कोणी करूंक सक्तीत गी कितले विद्वान कितले विज्ञानी कितले जण संगीतकार कितले जण महान व्यक्ती जर तर ते तांणी तांची देणगी आज ह्या संवसाराक दिला जाल्यार तांच्या आवय बापायनी तांचो मोग केल्लो तांकां जम दिल्लो आनी तांकां बरें शिकाप बरें गूण नैतीक मोलां तांकां दिल्लीं आनी त्या वरवीं आवय बापायच्या थरबेतपणा वरवीं आज ते महान जाल्यात. तर आमचीं भुरगीं पाहल्या महान जातलीं देखून आमच्या पिंपऱ्याचो जिवनी खडचो न्ही तांकां आमी जल्म दिजय तांकां बऱ्या तरान आमी पळयजय बरी तरबेती दिजय आनी देवाची भुरगीं आनी बरे नागरीक तांकां आमी करीजय. वंदन तुका बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेजर वेंगे तुज्या सदां सांबाळ दवो बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेजर वेंगे तुज्या सदां सांबाळ दवो येशू बाळका.